गोंयकारांनो येवकार आयज आमी बाणस्तारी आसा बाजारान। हांगासर आमचे कडेन आतां प्रॉडक्ट आसा ते कांदे आसा, बटाट आसा, टमाट आसा, मागीर आमची गांवठी कणगां आसात, काटे कणगां, तशीच बारीक काटे कणगां आसा आमचे कडेन, दुदया शिरो, माडयो, मागीर आमच्यो मोठ्यो माडयो आहा मातश्यो, मागीर आलें, लिंबू, मिरची, कणगां, सुरीं, चिरको, मागीर कोथमीर, मुंड्यो, कणगां आसा आमच्यो तांबड्यो, भिकणां, मागीर कुवाळे आमचे कडेन आसा, गांवठी वखदां आसा तशीच आमचे कडेन। आनी मेन म्हटल्यार आमी सद्या चडशे हें हाडटा, कंदमुळां आमचे कडेन चडशीं आहा ती प्रसिद्ध कशी आहा आमची, सगळे कडेन आमी पुरयल्लीं आसा कंदमुळां आसा ती सगळ्यांनी आमचे कडल्यान व्हरची आनी तेजो आस्वाद घेवचो। ती बरे प्रमाणान ती आतां लोकांनी खावंक जाय अशें आमकां दिसता की ते जिवाक बरी, ताका लागून आमी गोंयकारां कडेन एक मागणी करता की ती कंदमुळां जी आसा स्पेशली आमची ती सगळ्यांनी खावची अशें म्हणून। देव बरें करूं। झाड कणगां